भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Isaiah chapter 54 verse 10. या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आमकां जण एकल्यांक म्हणटा. पर्वत आपलें स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत पूण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदीं सांडचो ना. पूण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदीं सांडचो ना. आज देवाचो विस्वासी मोग आमकां कोणाकी एकल्याकी सांडचोय ना सोडचोय ना. कित्याक देव विस्वासी ताच्या मोगाक मीत आनी मेर ना. कित्याक सासनाक थकता तसलो ताचो मोग सवन आसा. आज उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा. आयजाय चॅप्टर 54 वर्स 10. पर्वत आपलें स्थान सोडून वेतीत दोंगर हालोवंक लागतीत पूण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदीं सांडचो ना. पूण म्हजो विस्वासी मोग तुका हर एक घडी वेंगेवन रावतलो. तुज्या कश्ट आकांताच्या वेळा तूं निराश जावन आसतना म्हजो विस्वासी मोग तुका केदीं सांडचो ना. जेन्ना तुका सगळ्यांनी सोडून गेल्लो अनुभव भोगता आसतना म्हजो विस्वासी मोग तुका सदांच तुज्या सांगाता आसतलो. आज परतून देवाचें उतर म्हणटा की म्हजो शांतीचो खरार केदींच हालचो ना अशें म्हणटा. तुजी दया करता तो सर्वेस्वर. म्हजो शांतीचो खरार केदींच हालचो ना. म्हजो शांतीचो समाधानाचो खरार तो केदींच हालचो ना अशें म्हणटा. तुजी दया करता तो सर्वेस्वर. हांगा अकरीची वळी म्हणटा की तुजी दया करता तो सर्वेस्वर अशें म्हणटा की ताचो शांतीचो खरार केदींच हालचो ना. ताच्या शांतीचो खरार केदींच हालचो ना. ह्या सकाळीच्या वेळा त्या देवाक आमी अर्घा दिवया. जाता जाल्यार आमचो हात आमी उक्ते दवरया आनी आमचे जातालो दोळे आमचे दांपे एक घडी भर कीर्तन 121 कीर्तन जण एकले आमी सांगाता म्हणून म्हळ्यार साम 121 जण एकली सांगाता म्हणून विस्वासान ताच्या मोगाक अनुभव करणं ह्या सकाळीच्या म्हळ्यार आमचो आज भावार्थ ताचे दवरया. ताचे तोन आमकां आदार लाभता आसा. सांगाता म्हणया पर्वतचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता म्हजो आदार.
सर्वेस परतावन येता म्हजो आदार. ताणे रचला सर्ग आनी संसार, तो तुझे पांय निसरोंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना, ना इस्रायलाचो राखणो निदाना चेमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना, आनी रातचो संद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आता आनी सदांकाळ. हालेलुया हालेलुया. अर्गा तुका जेजू, अर्गा तुका बापा, अर्गा तुका जेजू, अर्गा तुका पवित्र आत्म्या. मोगाळा बापा, ह्या सकाळीच्या वेळार आमी तुका अर्गा दिता, आमी तुका वाखणटा, आमी तुका स्तुती करता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आयची एक बासोणी जावन आसा पळया. मॅथ्यू चॅप्टर 17 वर्स 1 to 9 एकडी वाच्या. माते प्रमाणे शुभवार्ता 20:17 ओळी 1 to 9 एकडी वाच्या आमी. 6 दिसा उपरांत जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी ताच्या भावा जुआंक आपल्या संगाता घेवन एक उबार दोंगरार वरे विंगड सुवातेर आपोवन व्हरून गेलो. थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. ताचे मुखामळ सुर्या बरी ताचे परसळ्ळे. मुखामळ सुर्या बरी परसळूंक सुरू जाले. साम 34:5 म्हणटा की ताचे नदर गाया तुमचे मुखार परसळटाय म्हणल्यार हांगा म्हणटा की आमकां देवाचें चित्र परतून वाचचे ते सेंटन्स. थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. रुपांतर जाल्ल्या वेळार ताचे मुखामळ सुर्या बरी ताचे परसळ्ळे. मुखामळ सुर्या बरी परजळूंक सुरू जाले. आज म्हज्या मगजचे न्हू त्या सुमयेच्या मुखार खर्च आमचो वेळ खर्च करता आसतना लास्ट एक भयण बँड्रा ब्रेस्तारा मागण्याक आयिल्ली म्हाका कावन्सिलिंगाक मेळ्ळी. सुमार एक 67 years त्या भयणीक. आनी तिचो पूत ते बेबद्यापणान सांपडलो. आनी असो इतलो बरो भुरगो बेबद्यापणान सांपडल्या वेळार ही आवय खंतीन इरार जावन कितें करचें म्हळ्यार कळीत नासतना बेजारान एका ब्रेस्तारांक मागण्याक आयले. कोणें सांगलें ब्रेस्तारा मागण्याक वच, जायती अद्भुतां थंय घडटा. देव तुवें जिवितांत तुज्या पुता आपोवन बऱ्यापण लाभयतलो. आनी ही भयण 12 वरां येवन बसली आनी कावन्सिलिंग अपॉयंटमेंट मेळ्ळो. आनी कावन्सिलिंग आयिल्ल्या वेळार हांवें इतलेंच म्हणलें, तुज्या रचणारा मुखार बस. कित्याक आज तुज्या पुताक तुज्या गर्भान घाल्ले त्या देवान कोणें जावन आसा? देवान. कोणें जावन आसा? देवान. देवान. कित्याक जेरेमिया प्रवादी 1:25 म्हणटा की तुज्या आवयच्या गर्भान तुका रसच्या आदी देवाक कळीत आसलें म्हणून. आज तुज्या गर्भान त्या भुरग्यांक घालत जाल्यार ही देवाची एक मांडावळ. आज जावं फुडें 3 वर्सां तुजो भुरगो काम करिना. पयले बायला गांवांत आसलो, आतां बायला गांव सोडून येयला. तुका इरार करता, तुका सतयता जाल्यार तुज्या गर्भान देवान तुज्या भुरग्याक घालत जाल्यार त्या देवाक उलो मार. ती म्हणा लागली, ब्रदर सकाळी तुज्या मागणें आयकता, दनपारां तुज्या मागणें आयकता, सांजेरी मागणें आयकता, हांव मागणें करता. एक काम कर बाये, आज तो सकाळी उठला तक्षण 1 वर तुज्या सुमया सांगाता कस कर. नासर वोस मिसाच्या बलिदानान बस पवित्र सक्रामेंता मुखार थोडो वेळ खर्च कर. तुज्या देवा लागीं संबंध दवरून सुरू कर. म्हज्या मगजचे न्हू हांवें इतलेंच म्हणलें तिका, वस हांव तुज्या देवाक उलो मार. हांव मागता वय तुज्या देवाक उलो मार. देव तुज्या भुरग्याच्या आदाराक येतलो. मात्र न्हय ह्या खोट्या संवयेंतल्यान, खोट्या सांकळेंतल्यान, वायट पदवेंतल्यान देव ताका सोडयतलो आनी ताचें रुपांतर करतलो. म्हज्या मगजचे न्हू सुमार म्हयन्या मागीर ही भयण पटी परतून आयली आनी म्हणा लागली की म्हाका मेळ्ळी. आनी म्हणा लागली की ब्रदर म्हजो पूत भायल्या गांवांत गेला. हांव जाल्यार कितें जालें? ती म्हणा लागली की सुमार म्हयन्या पयले हांव हांगा मागण्याक आयिल्ली, ताच्या मागीर आयला जाल्यार तुवें म्हणलें तुका रस तुज्या पुताक तुज्या गर्भान घाल्ल्या त्या देवाक उलो मारूंक सुरू कर. कित्याक देवाक कळीत आसा ताच्या विशयान. जर तुज्या गर्भान त्या भुरग्याक घालत जाल्यार ताच्यान पयले तुज्या पुताच्या विशयान देवाक कळीत आसा. आनी त्या दिसा ते उतार म्हाका लागले. हांवें कोणाची सलाह घेवना, एवरी मॉर्निंग उठून तुजे मागणें पळोवंक सुरू केलें. आनी आमच्या इगर्जेर 6:30 मीस आसले. हांव 6:15 वचून बसताली. 6:30 मीस जाताले. 6 to 6:30 मागणें करताली. 6:30 to 7 मीस आयकताली. मागीर पवित्र सक्रामेंता मुखार 1 घंटो हांवें खर्च करूंक सुरू केलें. 6 to 8 वरां हे 2 वरां म्हज्या सुमया लागीं संबंद दवरलो.
म्हज्या सुम्या लागीं हांव उलोवंक सुरू केलें. हांवें इतलेंच म्हणलें, ह्या भुरग्याक म्हज्या गर्भांत घालात जाल्यार म्हज्या गर्भांत घालच्या पयलींच ह्या भुरग्याची तुका वळख आसती. सुम्या आज हो बेबदो जाला. कारणा खातीर आसूं म्हाका सतयता आसा. सुम्या तुवेंच ताचें जिवीत परिवर्तन करीची. म्हज्या मोगाचे न्हू दीस गेले, 10 दीस, 15 दीस, 1 म्हयनो, 1.5 म्हयनो गेलो. एक दीस सडनली सकाळी उठलो आनी म्हणा लागलो, मम्मी म्हाकाय मिसाय घेवंक जाय. राती गट्ट पियो न्हिदला भुरगो, रातभर सतयला आनी म्हणालो, मम्मी म्हाकाय मिसाय घेवंक जाय. भुरगो उठलो, 6 वरां आवय सांगता इगर्चे गेलो, 6 तो 6:30 इगर्चे बसलो, 6:30 तो 7 मिसाय केलो, 7 तो 8 आवय सांगता सक्रामेता मुखार बसलो. मागीर म्हणालो, मम्मी तूं घरा वच, हांव येता. ह्या सकाळी गेलो, बऱ्या रिती कुमसार जालो. त्या दीस ताच्या जिविताचे परिवर्तन जालें. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू पळया हांगा म्हणटा की 2 कोरिंथीयांच्या पत्रांत 5:17 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5:17 इकडे वाचचे आमी. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तर तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तर तो एक नवी रचना. तो एक नवी रचना. 3 वर्स तो बेबदेपणान जियलो व्यक्ती खंयच्याय रिटेड वचुना, खंयचे मागणे आयकुना, खंयचे वर्ड ऑफ गॉड आयकुना. एक आवयचे मागणे, एक आवयचे मागणे हे पुताची जिवितां परिवर्तन जालें. जर म्हज्या मोगाचे न्हू तूं आनी हांव हे कुटुंबांत आसता आसतना, हे कुटुंबांत समस्या आमच्या जिवितांत कश्ट जैत व्हरता आसतना जर तूं आनी हांव त्या सुम्या लागीं बसता वयसला 100% एकल्या द्वारी ते कुटां बचाव जातले. Acts of Apostles chapter 16:31 पळया. दंत कृत्यांत 16:30 अपूर्वायन आमकां उतार म्हणटा की ताणी म्हळे सुम्या जेजूचेर भावार्थ दवर, सुम्या जेजू क्रिस्तचेर भावार्थ दवर, तवळ तूं बाचाव जातलोय, तवळ तूं बाचाव जातलोय, तवळ तूं बाचाव जातलोय, तवळ तूं बाचाव जातलोय, बचाव जातलोय, तुझे घराणे बाचाव जातले, घराणे बचाव जातले. तुझ्या घराणे बचाव जावंक जायच्या दिसा कित्येक घराण्यांनी दुस्वटकाय, झगडे, झूज, येराय, बेजाराय, कितली घराबे डिवायड जाते आसात. आज घराबे बचाव जायचे जाला घराब्याच्या व्यक्तीर मुखेली जावन आसता हांवें आनी तुवें आज सुम्या सांगाता बसूंक जाय. आज म्हज्यान तुजें रुपांतर जावंक जाय. आज खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू सांत पौल म्हणटा की तशें म्हणल्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तर तो एक नवी रचना. पोरणे सगळे गेले आनी सगळे नवे जाले. आज नवे जावंक जाय, पोरणे वचूंक जाय, पोरणे सोडा, पोरणे डिलीट करा. आज हांवें तुवें क्रिस्त थंय नवे जावंक जाय. आमी ह्या गायनाद्वारे देवा अर्घा दिवया आनी हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया. ताच्या मोगा पासून करत्या उपकार तासो बावड्या. तुकारी काळजा दिनवाशी मोला सुम्या करगा दिव्या. देण्या पासून ताच्या मोगा पासून करत्या उपकार तासो बावड्या. सतानी ती जीव कादार दिताय, जिविताचे वाटेक चलयताय. दिसान दीस तूं आमची जतन घेताय, विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरताय. सतानी ती जीव कादार दिताय, जिविताचे वाटेक चलयताय. उपकारी काळजा दिनवाशी मोला सुम्या करगा दिव्या. देण्या पासून ताच्या मोगा पासून करत्या उपकार तासो बावड्या.
शिमोना सम्यागदा दिव्या विण्या पासोताच्या मोगा पासो तोट्या उपकार तासो बावड्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव म्हाका केल्ल्या सर अजपा खातीर धन्य देवाक अर्गां दिवंक आशेतां आनी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका सुमार तेंपातावन दावो हात दूख आसुल्लो, तशेंच दावो पांय दूख आसुल्लो, चलोंक जायनासलें. उजवो सायडीर गोळो दूख आसुल्लो, न्हिदतना एकदम दूख जातली. कितलें वखद केल्यारय सोमा जावना. तशें जाल्ल्यान हांवें डिवायन मर्सीक म्हजी रिक्वेस्ट धाडली. तें रिक्वेस्टान चड म्हळ्यार 2 या 3 दिसांनी म्हजें पुरा दुखी सुमार जालें. हांव देवाक अर्गां दितां. म्हजे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक मस्त देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. हांव स्टीवन कुवेट पहिले हांवें टेस्टमनी गळाय केले सरस देवा लागीं बॉक्सांनी मागता. म्हजी 8 टेस्टमनी हांव अशी आसा. पयली टेस्टमनी जावन आसा म्हजे सासूमाईक शुगर हाय आसली, ती डिवायन मर्सीक हांवें प्रेयर रिक्वेस्ट केल्लें आनी शुगर लो जाली. दुसरी जावन आसा म्हजी BP हाय आसली, डिवायन मर्सीक हांवें पिटिशन केल्लें आनी म्हजी BP लो जाली. आनी तशेंच आमच्या बिल्डिंगाक म्युन्सिपाल्टीच्या कुवेटाच्या म्युन्सिपाल्टीच्या लोकांनी नोटीस घाल्लें बिल्डींग खाली करायचें म्हणून. आनी हांवें डिवायन मर्सीक प्रेयर रिक्वेस्ट केल्लें 4 दीस भितर ते नोटीस काडून ओनरान आमकां 10 दिनान उणें करून आमी आतां तातूंत रावून आसा. आनी चवथी जावन म्हणजे पयलेची पिरियड येनातली सोमागट येवची बंद जाल्ली. ते तेव्हा आमी पिटिशन केल्ली पयलेची पिरियड ही नॉर्मल जाली. आनी तशेंच म्हज्या आनी म्हज्या बायले मदें आमी अंडरस्टँडींग घाल्लें आनी एकामेकाक डावट करताले. आनी ब्रदर प्रकाश आमचो डिवायन मर्सीक पिटिशन घाल्लें तें आमी रिपीट करनासले. आनी ताचे उपरांत आमकां दोगांक आमचें सूख अंडरस्टँड आमकां कळोन आमी एक दुसऱ्या मोगान जिवन आसा आनी देव मागणें करीत देव मोगान जिवन आसा. आनी 7वी जावन आसा बचवेचे घरा विशयांत. बचपेचे घरा 13 वर्सां हांवें ताचे टॅक्स आनी कांयच बरोवन नासलें, लीव नासले वरवीं आनी कोर्टान केस जाल्ले वरवीं कांयच बरोवंक जावं नासलें. तशेंच हांवें ब्रदर प्रकाश हांवें पिटिशन केल्लें तें हांवें 1 म्हयन्या भितर पुरा क्लियर केलें. ते 7वी टेस्टमनी जावन आसा म्हजो फ्रेंड प्रतीक म्हणल्यार पॉलिसी बाजारांत काम करचो. ताचे आवय घरान काम करतना पडून फ्रॅक्चर जाल्लें ताचो आतांचो बोन आनी ताचें सांगलें ताका डिवायन मर्सी आमी प्रेयर रिक्वेस्ट केल्लें आनी आमी दोगांय रिपीट करताले आनी ताची आवय बरी जावन फाटीं आयल्या. तशेंच म्हजो फ्रेंड महाराष्ट्राचो राहुल काले म्हणल्यार म्हजो बॉस, तो ताचे आवयक वाल्व ऑपरेशन जाल्लें. डॉक्टरान जाप दिल्ली की ती ऑपरेशन केलें ती वॉन्स चान्स मोस्ट उणें आसा म्हणून. कितें म्हणल्यार तिका शुगर आसलें. आमी डिवायन मर्सीक पिटिशन केल्लें आनी तातूंत आमी दोगांय रिपीट करनासलें. आनी ताचे उपरांत ताच्या आवयचें शुगर लो जालें, ऑपरेशन सक्सेसफूल जालें. तशें राहुल कालेन काळजांत देवाक अर्गां दिलां आनी तशेंच हें सगळें इतलें सकट केलें सरस्पर देवा हांव काळजांत अर्गां दिता. थँक्यू बापा, थँक्यू जिजो, थँक्यू फॉर पासून आमी जणकले उसारया आणि सांगात म्हणूया आणि 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. आयझाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्यांच्या दाराची पूड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आनी लिपोवन दवरिल्ली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. आयझाया चॅप्टर 43 वर्स 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यारय हांव तुजे सवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यारय त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यारय तूं लासून वेचो नाय. उज्याचो जिबो तुजे भस्म करचो ना. नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 24, 25, 26. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखो
आनी तुका शांती दिवं. अर्गां तुका सोमया, होगळाक तुका सोमया, जय जय तुका सोमया. हांव बेळगांवतावन देवान केल्ल्या उपकाराक म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. टेस्टिमनी दिवंक गळाई केल्ल्याक हांव पाश्चात्ताप पावतां. म्हज्या पुताचो पासपोर्ट करूंक आधार कार्डाचेर ताच्या नांवाचें बदलावन आसल्यान तें करूंक मस्त कश्ट जाले. आधार कार्डाचेर नांव सामा करूंक आमी ऍप्लिकेशन धाडलें जाल्यारय तें बदलावन जालें ना. आमी देवाचेर भरवोसो दवरून परत्यान आधार कार्डाचेर नांव सामा करूंक ऍप्लिकेशन घालें आनी सदांच आमी मागोन आशिल्ले. हांव इसाया चॅप्टर 54 वर्स 17. तुजे विरोध वापरूंक केल्लें खंयचेंच हातेर सुपळ जावचें ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हरी एक जीब फटकिरी म्हूण तूं रुजू करतलो. हें देवाचें उतार हांव सदांच रिपीट करतलो आनी देवान म्हजो ताळो आयकलो आनी हांवें जें कितें मागिल्लें तें देवान म्हाका फावो केलें. म्हज्या पुताचें आधार कार्ड तें करेक्शन जावन आयलें. ताचे उपरांत ताचो पासपोर्ट जावनी तो ताच्या हाताक मेळ्ळो. येदे व्हडले उपकार केल्ल्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज यू जीसस, थँक यू जीसस, आय लव यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. हांव लुसी मंगळूरतावन उलयतां. हांव एक साक्ष दिवंक आशेतां. 15 दिसां पयलें म्हजें कार्यामणी आनी ब्रेसलेट दिसनातली. हांवें खंय दवरलें म्हूण म्हाका कळीत नातली. हांव एका फंक्शनाक गेल्लीं. ऑटोचेर पडल्या गे. गेल्ल्या कडेन बॅग दवरून गेल्ल्या कडेन कांय चोरी जाल्या गे. या घरांत चड उणें जालां गे. कितेंच उडास नातलें. हांव डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें. तशेंच म्हज्या फ्रेंड्सां कडेन विशय सांगलो. सक्टांनी मेळटा म्हळें. पूण म्हजी मायंड ब्लँक आसली जाल्यान दुसरें कांयच म्हाका उडास नातलें. तिसऱ्या दिसा परत म्हज्या बॅगांत सायडीचें झीप काण सोदतना म्हाका तातूंत म्हजें बंगार मेळ्ळें. जावं म्हज्या दन्या जेजूक अर्गां, होगळाप, महिमा. अशेंच साबार विघ्नांवरांनी जेजू मेटांनी राखूनच आसा. म्हज्या पासत मागिल्ल्या सक्तांक तशेंच डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं. देव तांकां शाबीत तरान सांबाळूं म्हूण मागता. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. एक घडी म्हज्या मगच्चनो आमच्या दोळे धांपया. आमचो हात आमी उक्ते दवरया. भाग्याचे दिसा मंगळाय जेजू. आज प्रत्येक तर बावडटा तो दंडळच्या हर एकल्या भुरग्यांक तुज्या मुखार उबारता. येव क्रिस्तांत पयस केल्ल्या हर एकल्या बाबण्या परतून तुज्या मोगा लागीं एक कर सोम्या. सोम्या आज नास्तीक जावन जिवच्या हर एका लोकांचो बावार्थ घट कर सोम्या. बेबद्यापणान ड्रग्सान अनिश्कळपणान जिवच्या तुज्या भुरग्यांची काकूत कर सोम्या. जेजू तूं विस्वासी काकूदा दयाळ देव जावन आसाय. सोम्या जेजू तुज्या रक्तान नितळ कर जेजू. आज कोण आयसीयूंत आसात, कोण वेंटिलेटर आसा, मरणाचे तणीर आसा, लास्ट स्टेजीर आसा. आज होप उरतना डॉक्टरान होप सोडला. आज जेजू असल्यांची काकूत कर. कोणाक ऑपरेशन आसा जेजू तांचे दायतके. ल्हान भुरगीं ओळवळटा आसा तांच्या दायतके जेजू. जेजू आयतारचो दीस भाग्यवनपणी सांबाळूंक आमकां कृपा लाभय, बळ लाभय, सकत लाभय. तुजी दैवी सकत आमचे देवय सुम्या. पवित्रात्म्या उदेशी एक नवें जिवीत आमच्या जिविताचें रुपांतर जावन दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. फेब्रुवारीच्या 2 आनी 3 तारखेर सेंट डॉमिनिक चर्च अशोक नगर मँगलोर. सेंट डॉमिनिक चर्च अशोक नगर मँगलोर 2 दीस 4:30 ते 8 वरां पर्यंत अर्गा वाकाणी शिकोण मेसाचें बलिदान आनी पवित्र सगळें विशेष आराधन. ह्या दोनूय दिसा सुखान आसा. इन्नर हिलींग डेलिव्हरन्स मागणें जावं फुडें आमच्या काळजांत जायते दूख आसा, ह्या भिरांत आसा, गांवचें हाता गेल्लें कामां पावना. ह्या 2 दिसा इन्नर हिलींग मागण्यात जेजू संपूर्ण आमकां सुटका आनी सडवण लाभूं दी. ताची दैवी सकत ह्या दोनूय दिसा आमी अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव लुसी मंगळूरतावन उलयतां. दन्या देवान केल्ल्या उपकाराक अर्गां दितां. म्हजें नीस काजार जावन 4 वर्सां जालीं. भुरग्याच्या देन्या खातीर हांव मागतलीं. देवान ताका आवयपणाचें भाग फावो केलें. सगळ्या प्रेग्नेन्सी वेळार शाबीत तरान ताका सांबाळलें. सदांच ताच्या खातीर, ताच्या सेफ डिलिव्हरी खातीर हांव मागतलीं. कालच्या दिसा ताणें एका सोबीत भुरग्याक जल्म दिला आनी आवय भुरगीं बऱ्या भलायकेंत आसात. जावं देवाक अर्गां, होगळाप, महिमा.
तशेंच हांव म्हज्या सांगाताक काम करच्या एका कोलिगाच्या कामा खातीर मागतलें. त्या कामाक आनीक चेडूं ट्राय करतलें. म्हज्या सांगाताक काम करच्या चेडवाक काम मेळ्ळां जाल्यार साक्ष दिता म्हूण सांगून निश्चय केलो. आनीक ताचे खातीर हांवें मागलें. आनीक ताका तें काम फावो जालें. जावं म्हज्या जेजूक अर्गां होगळाप महिमा आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. अर्गां जेजू तुका, होगळाप जेजू तुका, महिमा जेजू तुका, आराधन जेजू तुका, वंदन जेजू तुका. Praise the Lord, brother. I am Joyce from Mumbai. First of all, I'm sorry for giving the testimony late. My first testimony is that my daughter was about to come from Russia to Mumbai. The flight got delayed, and I was scared for it. And I asked Brother Prakash for the word of God, and I continuously repeated the same. And my daughter reached safely to Mumbai. This has happened twice. And my second testimony is that my brother was not well for more than a week, and later on there was water was consumed in his lungs. I prayed continue. I asked the word of God, and the brother gave me the word of God, and I repeatedly prayed for it. And now my brother has come out of the danger. He is good. I thank Almighty God, and also thank the entire team of Divine Mercy. God bless them. Alleluia, alleluia. हांव उडपींतल्यान उलयत आसां. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी 2 साक्षी दिवंक आशेतां. पयली साक्ष आमच्या नेबर हिंदू भावाची. ताका 3 म्हयन्या पयलें हड्ड्यांत दूख आयलें म्हूण तो डॉक्टरा कडेन टेस्टाक गेलो, आनी डॉक्टरान ताका सांगलें हड्ड्यांत ब्लॉक्स आसात, देखून वेगळी ओपन सर्जरी करची पडटा म्हूण सांगलें. त्या वेळार तांचे सगळे कुटुंब ददस्पर जाले. तांकां कितें करचें म्हणलें कळोंक ना, आनी ती मस्त खंती नासली. तेन्ना हांवें तांकां सांगलें, तुमी जेजू क्रिस्ताचेर पातयेन दवरता जाल्यार आमच्या क्रिस्तवांचो एक मागण्याचो ग्रूप आसा, तांतूं हांव मागूंक सांगता, आनी तांतूं मागला तुमकां बेगीच गूण जाता, ऑपरेशन नासता तांतूं गूण जाताय म्हूण हांवें सांगलें. त्या वेळार जायत आमच्या खातीर मागा म्हूण तांणी सांगलें. आनी हांवें तांकां जेरेमिया 17:14 कन्नडांत रिपीट करूंक सांगलें. आनी हांव सदां 3 वरांच्या आराधनांत ताच्या खातीर मागोन आसली, ऑपरेशन नासतना ताका गूण जावच्या खातीर. कित्याक तो घरांत ताणें काम केल्यार मात ते घरचे दीस वतात. 2 भुरगीं ल्हान तीच कालाक वचपाची, तांकां मस्त कश्टार आसली ती. तशें ते वर्ड ऑफ गॉड सांगून आसली. आतां 3 म्हयने उपरांत परत ताणें टेस्ट केलें, तेजेर रिपोर्ट सगळे नॉर्मल आयलात. तो आतां बरो आसा म्हूण डॉक्टरान सांगलां. खंय ऑपरेशन नाका म्हूण सांगलां. आतां ताणें काम करियेत म्हूण सांगलां. देखून हे व्हडलो उपकार केल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्घ दितां. दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हजी. हांव 2 व्हिलर ड्रायव्हिंग करून वता आसतना यू टर्न आसले कडेन मुखल्यान एक गाडी पास जाली. ताच्या फाटल्यान हांव आसली. म्हाका यू टर्न करूंक नासल्या वरवीं हांव सीदा वचून आसली. सडन रॉंग सायडीची गाडी 4 व्हिलर मुखार आयली. सडन हांवें ब्रेक मारले जाल्यार ब्रेक लागोना. म्हजी स्कूटी वचून त्या गाडयेक आपटाली, आनी गाडी आनी हांव सकला पडली. म्हजी स्कूटी म्हज्या पांयार पडली. म्हाका उठूंक जावना. देखून दुसऱ्या व्यक्तीन येवन म्हाका म्हजी स्कूटी उखलून म्हाका वयर केलें. पूण म्हज्या स्कूटी जावं दी, म्हाका जावं दी, ह्या मुखल्या गाडयेक जावं दी, कांयच बादाक जावना. कित्याक हांव हर एक दिसा ड्रायव्हिंग करून वता आसतना वर्ड ऑफ गॉड सांगून येता आसता. त्या वेळार हांव सांगून येता आसली. देखून ह्या अनवरांतले देवान म्हाका राखला. खंयचीय समस्या जायनासतना देवान म्हाका राखले. हांव काळजांत हांव अर्घ दितां. म्हज्या खातीर तिसरात्मकच्या सर प्रकाश प्रधाराचो, देव्यान प्रेयर ग्रुपाच्या सर सांद्याचो, सर पाद्रावांचो हांव काळजांत हांव उपकार बावडतां. अर्गां तुका सुमया जेजू, हकळाप तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. Praise the Lord. I am Dulcine D'Souza from Mangalore and would like to give testimony concerning my daughter and son-in-law who wanted to purchase a house of their choice. I was praying for this intention in all the 3 divine Konkani prayers. To our great joy and surprise, they finally managed to get one. I asked pardon to the Holy Trinity and Holy Family for delaying in giving this testimony. They are looking out for some good and reliable tenants. I'm sure God will give them the same as soon as possible. And I thank God for giving them one. I thank God for giving us good health and protecting
us from all harm every day. I thank the Divine Konkani group for all the good work they are doing in trying to spread God's message to the entire world, and pray God may give them good health, happiness, and protect them and their family from all dangers. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. Alleluia, alleluia.